दैवीक काकळुतीच्या चित्राची समजणी. हें चित्र जेजून भाग्यवंत फावस्तिनाक दिसण्यात सांगलोले पुरी तिणें तशेंच तिच्या आत्मीक गुरू भक्तिवंत मायकल सोपोको हांणी युजीन काझमिरोस्की ह्या कलाकाराक सांगलें. ताणें तें चित्रायलें. ह्या चित्रांत जेजूच्या हाताक आनी पांयांक घाये आसात. पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें चित्र म्हूण ते खुणायतात. देव आमचो सगल्यांचो मोग करता म्हूण हें चित्र सांगता. ह्या चित्राचेर काळोख जेजू विणे संवसार एके तरेच्या काळोखांत आसा म्हूण सांगता. मोदेंच ताचे तकले भोंवती उजवाड. काळोखांत जियेतल्या समाजाक जेजू उजवाड जाता. वयर उबारलेलो उजवो हात. जेजू आमकां आशिर्वाद दिता. धावो हात काळजा सुरशी. आमकां आपलें काळीज उक्तें करता. आमचो तो मोग करता. धोवें आंगोस्त्र जेजू याज्ञीक म्हूण खुणायता. दोन किरणां तांबडे आनी धोवें. पूण एका सैनिकान भालो घेवन ताची कूस विदली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक मावलें. जुआंव 19 ओळ 30 आनी 4. जेजूची नदर आमचेर. जेजू आमचेर आपली नदर दवरून आसा. जेजूचो एक पावल मातशें फुडें घातलोलें आसा. आमी कितलीं पयस गेल्यार पासून जेजू आमचे सोदीक येता. जेजू हांव तुजेर पातयेतां. जीजस, आय ट्रस्ट इन यू. भाग्यवंत फावस्तिनान ही सोय सिग्नेचर केल्या. ABC of Divine Mercy. A. Ask for His mercy. देवाची काकलूत मागोवप. देवाची काकलूत आमी मागोवंक जाय. देवाचे काकलुतीचो अनुभव आमी घेवंक जाय. दैवीक अनुभव घेवंक आमचे कडेन जायते उपाय आसात. म्हत्वाचे उपाय मागणे, देवाचें उतर आनी संस्कार. Be merciful. अनुभवलेली काकलूत आमी दुसऱ्यांक दिवया. जेजूचो अनुभव दुसऱ्यांक वांटताना आमी जायतें सोसूंक जाय. See complete trust in Jesus. सगळी पातयेणी आमी जेजूचेर दवरप. देवाचो अनुभव, जेजूचो अनुभव आमकां आसा जाल्यार जिवितांत कसली परिस्थिती येवं, आमचो भावार्थ फकत जेजूचेर दवरुया. दैवीक काकलुतीचो व्हरतो वेळ. तूं संपलोय जेजू. पूण ओतम्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्ख्या संवसारा खातीर काकलुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी अगणीत दैवीक काकलुती आख्ख्या संवसाराचेर दांपणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर. काकलुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां.
पवित्र खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तोऱ्यां भितर तूं सोदोयव, आनी सोदोयव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मोरणाच्या वेळार. आमेन. सोतमानतां देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोरबी संभोवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसोणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओत्मो आनी देवपण, आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटोयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओत्मो आनी देवपण, आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटोयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची
काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता, आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता, आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता, आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुकेस कोश्टां खातीर
आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र मोरनावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र मोरनावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र मोरनावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. दैवीक वाखाण्यो. लादायन. देवाचो मोग वर्तवता फूल आनी काकलूत वर्तवता फळ. दर एके वाखाणे फाटल्यान जबाब हांव तुजेर पातयेतां. बापाच्या काळजांसून व्हांवतल्या दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. देवाच्या वर्त्या शेगुणाचे दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. समजणी मेळना तसल्या गुटाचे दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. भोव पवित्र त्रित्वेच्या गुटांतल्यान जोरी वरवीं व्हांवतल्या दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. मनशांचे वो बोडव्यांचे जाणवायेक थाव मेळनासलेले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. सगळें जिवीत आनी खुशालपण उपजयतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. प्रितुमे पोरोस वर्ते दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. ओचोऱ्यांची आनी ओजापांची जोर म्हूण पाचारलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. आखे प्रितुमी वयर रडतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. सोबद मनीस जावन संवसारांत आयलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. जेजूच्या काळजांतल्या उक्त्या घायांतल्यान व्हांवतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. आमच्या आनी खेरीतपणी पातक्यां पासत जेजूच्या काळजांत आसलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. विचित्रपणी पवित्र ओस्तींत लिपून आसलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. पवित्र सभेचे स्थापनेंत आसलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. पवित्र स्नानाच्या संस्कारांत आसलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. जेजू क्रिस्ता वरवीं आमच्या नितिवंतपणांत आसलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. आखो जिवीत काळ आमकां सांगात दितोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. आमच्या मोरणा वेळार आमकां वेंगोयतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. आमकां सासणीक जिवीत दितोले दैवीक काकलुती
हांव तुजेर पातयेतां. यमकोणांतल्या उज्यांतली आमकां वाटायतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. निश्ठूर पातक्यांच्या मन बदलोणेंत आसलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. बोडव्यांक विचित्रपण भाग्यवंतांक समजना तसले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. देवाच्या सगळ्या गुटांतल्यान थाव मेळो नासलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. आमकां सोर दोळदीरपणांतल्यान भायर काडतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. कांयच ना थंय आमकां जिवीत दितले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. आपल्या हातांतले रोचणेक वेंगोयतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. देवाच्या सगळ्या हात रोचणेचो मुकुट जालोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. आपल्या भितर आमकां बुडोवन दवरतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. कोणती बरीत काळजांच्या गोडवाये विसोव्याचे दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. शेवटाचे मागणे. सासणाच्या देवा, तुजे सोवे संपोना तसली काकलूत आनी सोरोना तसल्या दोयाळपणाचे भांडार आसा. दयेन आमचेर तुजी नदर घाल आनी आमचे थंय तुजी काकलूत वाडय. हे वरवीं आमच्या अवघड्याच्या खिणांनी आमी निराशी जायनासतना वो उर्बा सांडिनासतना व्हडा भरवशान मोग आनी काकलूत जावन आसलोले तुजे पवित्र खुशेक आमचें समर्पण करूं. आमेन. नोवेनाचो दुसरो दीस. सगळ्या पाद्री आनी मोटवाशां खातीर मागुया. तांचे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाचेर देवाची काकलूत देंवता. भोव काकलूतजारा जेजू, तुजे वरवीं सगळें बरें येता. पाद्री आनी मोटवाशां सोवें तुजी कृपा चोडय. ह्या वरवीं तुज्या मोळ्यांत ती फावो ते परी फळां दीक जावंक तांणी काकलुतीच्यो कोरण्यो करूंक आनी दैवीक काकलुतीचें देवसांव उतरां आनी देखीन सगळ्यांच्या काळजांत रिगोवंक आमी मागतांव. सासणाच्या बापा, तुज्या मोळ्यांत वावुरतल्या वावराड्यांचेर तुजी दोयाळ नदर घाल. तुज्या पुता आनी आमच्या धोन्या जेजू क्रिस्ताच्या अपुरबायेच्या शेळयांक, पाद्रींक आनी मोटवाशांक तुज्या आशिर्वादाचें बळ आनी खेरीत उजवाड दी. ह्या वरवीं तीन दुसऱ्यांक वाट दाखोवंक आनी तुजे काकलुतीक ओडून हाडूंक पावूं. आमेन.